नमस्ते. जय श्री कृष्ण. चांग केल्यार चांग मेळटा म्हणटात. आमकां कोणशाकय कळना म्हणटात. आमी केन्नाय म्हणचे आमगेल्या अण्णान आनी अम्माल केल्लें चांग पण आमकां चेडवा मेळटस आनी बदल वयता. ताजे एक गाणी एकल्यानं फ्रुट्स हाडूं वताना ऑरेंज हाडूं वताना चलो न्हू एक बी खावची आनी व्हरलेलें तिका दिवचें. हें आमचें सम. तीन व्हरलेलें तीन पुरें खावचें आनी सांगचें ना मू पुरें गोडस मू. हागेलींच केन्नाय वचचें एक बी खावचें व्हरलेलें तिका दिवचें. बायलेन म्हणचें तुमी कसं न्हय सदांय तुमगेल्यान तुली एक ऑरेंज एक खावन तिका व्हरलेलें दिवचें. इतलो लायक असो ऑरेंज कसा लाय तिगेलें कंप्लेंट करचें. कडेन ताण कसा म्हणचें म्हळ्यार रे ती इतलें गोड ऑरेंज दिता ती खात गी ना गी म्हणून हांव ती खावो पाप म्हणून हांव सदांय तिका दिवचें म्हूण. आनी तेकाड वत्तारी तिगेल विकतले बगले बायली मनीस म्हणटा हांव सदांय पळयतां तूं त्या मनशाक ऑरेंज दितना वेट तिगे चड दिवचें इतलें म्हूण. कित्याक ती म्हणटा सदांय तो हांव ऑरेंज खावो म्हणून म्हाका एक दिता ना ताका एक थोडे वेट चड करून एक 2 ऑरेंज चड दिल्यार म्हाका कसो जेता म्हूण. सो ताका कळल्यार गिनागी वतना की ही सदांय ताका 2 ऑरेंज चड दितस म्हूण. सो ताण करची चांग ताका मेळटस ताका गोत्त समेत ना. तशी आनीक एक गाणें आयकुया. एक गांवान देखून हळ्ळे देखून पेंटा वचून तूप विकतलो आसता. ताणें सदांय तूप विकचें. पेंटा वचून अंगडीचें तूप विकचें. तो पेंटा अंगडीचो केन्नाय कंप्लेंट दाखयलें तुगेलें तूप हाडल्यार तुगेलें केन्नाय वेट उणें आस म्हणून ह्यो सांगता जायता आमगेले बायलेन इंगिता ना तुगेलें पळय सुमार दीस देखून हांव पळयतां तुगेलें तूप वेट उणें आस हांव तुका दुड्ड दिना दुड्ड उणें दिता अशें तशें म्हणून घरकडेन येवन बायलें म्हणटा अशेंच म्हणटस तो तूं दिलेलें तूप वेट उणें आस म्हूण. कडेन बायल म्हणटा कशें तें उणें जावचें तागेले अंगडी दाखून हाडलेलें 1 kg पॅकेटार वेट पळोवन हांव ताका तूप दिवचें म्हूण. म्हळ्यार तो अंगडीचो 1 किलो साकर दितना थोडे कांयगी उणी कोन्न दितस वेट तशें ताका तूप उणी मेळटस म्हूण. ताण केलेलें ताका वापस मेळटस म्हूण. तशें तो अंगडी वचून सांगता पळय म्हगेल बायल तूं दिलेलें 1 किलो साकर दवरनूच तुका 1 किलो तूप दितस तशी तूं दिल्लेलें साकरेन थोडें उणें आशिल्लें ती तुका तुगेलें तूप उणें मेळटस म्हूण. सो तूं चांग केल्यार तुका चांग मेळटा. तूं वायट केल्यार तुका वायट मेळटा म्हूण. ओके. सी यू सून. जय श्री राम.